तुमची समेस्तांची बेसावां घेवन परवणगी घेवन प्रितेश आनी ज्योती हांचे लग्न समारंभाचे कार्य सुरवात करूंक आशें येता. मोगाची सबार लागशिल्ली येदोळूच हॉला भितर बसल्यान आनी थोडी कुटुंबाची होकाल सांगाता कुटुंबादारां सांगाता तांचे मेळून आमचे मदगात येवच्याक अत्रेकता. जी कोण हांगासर हॉला भितर वाटवा भितर बसून आसले न्हू इल्ले म्हाका इल्ले हात उबान इल्ले हाय म्हणा पळया म्हाका इल्ले हात उबान इल्ले हाय म्हणा इल्ले हाय म्हणे थोडी मात उलयतात थोडी मारी बेच्च राग रावले दिसतात म्हाका म्हजेर राग आहा गे ना न्ही बरोबर गो न्ही हांव इल्ले हात उबारा बरें हाय म्हणया. येस दॅट्स द स्पिरीट. म्हाका सांगात दिल्ल्याक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. दिवन एकामेका मोगा स्वास जोडला लग्न बेस प्रितेश तशेंच ज्योती आनी ह्याच्या दिसा आपणाचे स्वंत कुटुंब रुता करच्याक ती फुडें सरल्यान तांचे नव्या जिविताक सिरणो आमी सगळीं बरेंच आशेवया. आनी आतां दोनी कुटुंबाची सांगात मेळ्ळ्यांत आमची सौजागरां तशेंच क्रास्तागरां पयलें पावलां काण आमचे मदगात येतात आनी अशें बरयल्ल्या हॉलान आतां हॉल खाली दिसता देखून पयलें कुटुंबादारांक आपया मागीर आमचो आमी जोश दाखया. तर सिरणो तुमचे मुखार प्रस्तूत करता सौजा कुटुंबादारांक क्रास्ता केल्यान आमचे कुटुंबादार येता हात उबान सगळ्यांक हाय म्हणचे आमी म्हळ्यार हात उबान हाय हॅलो म्हणया. Comme d'habitude, on est calé. Comme ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, c'est bien faire la folie. On t'invite à la magie. Y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. दोनी कुटुंबाची सौजागरां क्रास्तागरां पळयात तांचो पावलां काण आम्मा समोर आयली. दोनी कुटुंबां सांगात येता आसतना लायन मुग्दोंग आयकनातली कुटुंबान संको बारी व्हडलो आसा आमकां कळ्ळें. पळया सगळीं मोगाची पळया कांय इल्लो आवाज दिया पळया 3, 2, 1 म्हणटा इल्ले कुहू मोबो घाल्या पळया एवरीबॉडी कम ऑन हियर वी गो 3, 2 and 1. हें पावान आज अशें जाल्यार कार्य आज बारी बोर जाता चप्पे जाता. तुमचो समेस्त सांगात अशें येता पळया हांगा बसून आसली म्हाका पळयात 1, 2 म्हणटा तुमी हात उबान जय म्हणचे कितें म्हणचे जय म्हणचे कम ऑन एवरीबॉडी 1, 2 1, 2 आब्बा आतां इल्लो आवाज आयलो पळय हांगा बसून आसली तुमी पुरा पळया 1, 2 म्हणटा इल्ले जय म्हणचे एवरीबॉडी कम ऑन 1, 2 1, 2 राजेश इल्लो जोश येजा तुजो 1, 2 दॅट्स द स्पिरीट. हांगा बसून आसली सगळीं पळया तुमी पुरा एवरीबॉडी 1, 2 सिस्टरांचो मात म्हाका आवाज आयकलो सगळीं पुरो पळोवन चारता पडल्यान सगळीं पळया ओडतल्यान 1, 2 तुमी पुरो पळोवन चारता पडल्यान म्हाका सगळीं एलरू जोरागी 1, 2 हांगासर आवाज मागीर चडा जाय जात घ्या सिस्टर इल्लेशें बरें कर सगळ्यांक टीम अप करा. पण हांगासर आमची होकलबायची बेळाची पुरा कमॉन 1, 2 म्हजे लेकार होकलेचे कुटुंबाची लायन बारी लंबाली तुमचो आवाज चड जाय लेकार पळया इल्लो आवाज दिया 1, 2 मागीर चडतलो. देव बरें करूं. समारंभाची देडो आनी देडी ती अत्रेकतात आमच्या मदगात येवच्याक खंय गेली ती लिपली पळय कोणी येयले देडो देडे गेले खबर दिया. लिस्टन आनी आमचे समारंभाची देडी आसा मेरी न्ही नांव पिंगी चुकलें म्हाका ज्योत्स्ना. तर ज्योत्स्ना आनी लिस्टनाक आमी सगळीं आतां आमच्या मदगात बरो येवकार बरो स्वागत पाठोवया. Dale, dale, dale. Piscinico. Dale, dale, dale. Let's go. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu. समारंभाच्या देडो देडयेक आमी समेस्तांनी स्वागत केलें. लिस्टन आनी ज्योत्स्ना म्हाका पळयात तुमकां हांवें सांगलें थंय तो नाचून येयात सेकेंड एंट्री म्हणून पूण हात धन येवंक कोणें सांगलें तुमकां ही होकाल न्हू रे बरी हात धन आयल्यात न्ही मुखार या खुशी जाली पळया तरणाटे गेले ताळयो आवाज आमी सगळीं दिया. आतां तुमी तेगे नुसा जायत गी होकाल न्हू हांगा जागो सोडून दिया. सिरेनो आमी समेस्त उबी रावया रिक्वेस्टिंग एवरीबॉडी टू प्लीज कायंडली रायज.
आमची संभ्रमाची होकाल नवरो प्रितेश आणि ज्योती दोगांय आयती काळजान बुरनूम जसो मोग घेवन तांच्या नव्या जिविताक सगळें बरें आमचे तावन बेसांवां घेवंक आनी अशें होकाल नवरो तुमचे समोर येता आसतना तांकां शीद स्वागत करचें नाका आमच्या मुखामंडळी सोबीतले हांसो दिवया ताळयो नाका जायत घे कित्याक म्युजीक आसता आनी ते म्युजिका ताळयो आयकनात मुखामंडळीले सोबीत हांसो दिवया हात उबान इल्लेशें सलाम मारया हाय म्हणया आनी अशें आमच्या गौरवाच्या होकाल नवऱ्याक आमचे मुखार आतां स्वागत करुया My people come alive. Here we are, on and संभ्रमाच्या होकाल नवऱ्याक आमी सुमेस्तांनी स्वागत केलें आनी खंडीत तांकां दोगांयकी सांगाता पळोवन आमी सगळीं संतोश पावता पयल्यान पयलें प्रितेश आनी ज्योती दोगांय तुमी सुबीत दिसतात पयल्यान पयलें कितें सुबीत दिसतात कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा सगळें बरें जावं दी मागता तुमचें कुटुंब फुलोवन दी सोबोवन दी आमा सुमेस्तांचो ताळयेंचो शिवोर आमच्या होकाल नवऱ्याक आमी सगळीं पटवया घट्ट ताळयो घट्ट आवाज तांकां आमी दिवया सुमेस्तांनी तुमची गौरवाची बसका स्विकार करचें दयमाडी कुळीत कळ्ळी तुमकां एक सवाल आमच्या होकाल नवऱ्याचें लव मॅरेज की अरेंज मॅरेज लव मॅरेज की अरेंज मॅरेज लव मॅरेज म्हणून सगळ्यांच्या तोंडांतून जाप पळयात कितल्या वर्सांचो काय तुमकां सांगलां गी कितल्या वर्सांचो सांगलां गी कितले 4 वर्सांचो म्हणटात म्हाका नवरो म्हणटा 8-10 वर्सां म्हणालो करेक्ट म्हाका सांग 8 की 10 वर्सां आं 10 वर्सां खंय आनी अशें पळयात 10 वर्सां ती इश्टागतेन ती आसली एकामेका ती बरें समजली एकामेकाचे गूण तांणी पारकिले होस्स म्हजो राय हेन्स म्हजे राणी म्हणून दोगांयनी मानून घेवन आस पळयात आमा समोर होकाल नवरो जावन संभ्रमते आसात परत तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तुमचे कुटुंब सोबोवन दी म्हणून ह्या वखत आमी मागता सिरेनो होकाल नवऱ्याची मोगाची डाडा मम्मा तांच्या बगलेन आसात नवऱ्याची आवय बापय आमचे विजयडकाचे सौजा गेले कुटुंब मानेस्त एलियास आनी मानेस्तीन वेरोनिका बाय पळया तुमी इल्ले हात उबारा सगळ्यांक एक सलाम मारा पळया आमचो एलियास तट्टी येवन म्हाका म्हणलो म्हाका काही गुत्तू ना तुवें उबे राव म्हळ्यार उबे रावचे बोस म्हळ्यार बसचें म्हणलो खुशी जाली आयकून म्हाका बारीक काल म्हणटा अप्रूप मनशांनी आयकोनचें या मानेस्त एलियास तशी वेरोनिका बाय सुबीत दिसतात बरें दिसतात आमचे एलियास स्मायली बारी जिग्ग आसा पळया आवय बापायक आयलो ताळयो आवाज आमी सगळीं पाठोवया ताकोशीन आमचे बेळाचे कुटुंब क्रास्त गेले कुटुंब होकालबायची मोगासो डाडा मानेस्त थॉमस क्रास्त आमचे मदीं आसात थॉमस तट्टू तुमी एक हात उबान एक सलाम मारा सगळ्यांक वा रे वा आमी पळया इल्ले सलाम मारया थॉमस तट्टूक आमी इल्लो हाय म्हणया थॉमस तट्टूक तुमकांय परबी तुमकांय अभिनंदन या भक्ता होकलेची मम्मा लिल्ली डिसोजाचो उडास करता सस्नाचो विशय मागता सगळीं बेसावां आपणाचे दुवेक जावयाक ती दांड दितली म्हणून जावन आसा आमा सोमेस्तांचो बरवसो आवयचो स्थान आज ताची मावशी मेरीबाई सोबयत आसा मावशेक आमी देव बरें करूं म्हणटा मावशेक एक आयले थाळयो आमी दिवया तिका आयले खुशी करया आनी दोनी कुटुंबा नांवान होकाल नवऱ्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक ह्या कार्याक बरो येवकार बरो स्वागत एल्लरिगू आदರದ स्वागत अ वॉर्म वेलकम टू ईच एंड एवरी वन ज्योती बुक्को तूं देडीच्या हातान दी दोगांय केकी घेयात दोगांय सुरी हातान खाण घेयात इल्ले वयर जरा देदी ओके प्रितेश ज्योती कोणाचे म्हजे ज्योती कोणाचे म्हजे ओ बारी लो सांगताले कोणाय कळलो जो म्हणून ऑलरेडी ताणें ताचें कन जालां म्हजें कन जालां आनी आतां म्हजें म्हळें मू हात घे तुजो खंय धर रे कट्ट धर फाटल्यान तुजें तें दैत घेया तशें होकाल नवरो तांचे समोर आसची गोडशी केक कातरच्याक आयती आसात तर आमी सगळीं काउंटडावन म्हणया गे काउंटडावन फ्रॉम द 5 एवरीबॉडी कम ऑन लावडर 5 4 3 2 and 1 Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented.
हे शॅम्पेन पॉपअप करचे आणि शॅम्पेन पॉपअप करच्याक उलो दिता आमचे होरेत असो भाऊजी संदीप डिसोजा दैरान हांव करता म्हणालो देखून मुडे येवचे शॅम्पेन बोतल हातीक हाडून येवचे आनी हांगासर मोदकात येवचे तुवें पळय संदीपा कुटुंबाची इल्लेशें ताका इल्लें धैर्य दिवंक आसा कांय आवाज दिया गे ताका कुहू म्हणे दिया आवाज दिया कम ऑन मेक सम नॉइस Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. शॅम्पेन बोतलू हाती खान गेले कान गेले टप्पकन पॉपअप जाले तातूंच कळटा काजराची 8 वर्सांचो एक्सपिरियन्स घेईन ताचे या आनी खंडीत ताच्या हातान सगळें बरें जाता म्हणून तांकां कळलें सो संदीप बरें जालें खुशी जाली पळय संदीपाक इल्लें परत इल्लो आवाज दिया थँक्यू देव बरें करूं आनी आतां संभ्रमाचे केटर्स फ्रेंड्स केटर्स संभ्रमाचो सुवाळो दोडतो करच्याक केक आनी वायन सगळें ओवर टू फ्रेंड्स केटर्स आयच्या ह्या बागी दिसा विजड कजे सौजा गेले खुटाम तशेंच बेळाचे क्रास्ता गेले खुटाम एक व्हडलो संभ्रम दीस नशें त्या कुटुंबांतली आमचो राई आनी राणी प्रितेश आनी ज्योती दोगांय आज आमचे समोर होकाल न्हवरो पती आनी पतीन जावन एक नवें जिवीत तांणी सुरवात केला आनी आतां आमी सगळीं तांच्या ह्या नव्या जिविताक बरें आशेवंक बरें मागोवंक सावोत मागोवंक हांगासर जमल्या आनी आमकां सुमेश तांची उतरां सांगता तातूंत आमचे पैकी एका जोगत्या व्यक्तीक तांणी वेंचून काडलां दोनी कुटुंबाची वळख ती आमकां लागशिल्ल्यान करून दितली आनी आतां तांकां बरें मागच्या व्यक्तीची वळख अशी आसा डॉक्टर प्रिमा श्वेता डिसोजा हांचे संगे 11 वर्सांचो कुटुंबा जिविताचो बरो अनुभव आनी दोगां भुरग्यांक रेचल आनी सेजल म्हणले नांवां काल देवान तांकां फावो केला आसा फिरगतीच्या आनी इगतीच्या दर्या भायराच्या संघटनांनी ते मुस्तुक्रियाळ रितीन वावर करतात मुडिपू फिरगतीचे ते जाल्ल्यान मुडिपू फिरगे सांतुजे वाजाक समर्पण फिरगतीचे कार्यदर्शी जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा आनी उपरांत वाड्या सगुरकार जावनी सदां 2 अवदेक तांणी सेवा दिल्ली आसा फिरगतीचे युवा संघटन ICOM असो एनिमेटर जावनी ते वावर करून आसात आतां फिरगस हंतार जालें फिरगस हंतार मात न्ही ते वारडे हंतारी आपणाचे वावर दितात मिसावंक दितात मेतेरपण ते घेतात आमच्या DCचे गौळीक परिशदचो केंद्रीय समितींत आमच्या साऊथ वारड्याचो तावन तो प्रतिनिधित्व करतात आनी अशें वारडो प्रतिनिधी जावन थंयसर ते वावर करतात ताचे संगी दिशा योजन हाचे मंगळूर दक्षिण वारड्याचो फॅमिली कमिशन असो रिसोर्स पर्सन जावन ते सेवा दिवंक ते वेतात आनी आसाई गोळीच्या झेवियर एज्युकेशन ट्रस्ट हातूंत नॉमिनेटेड मॅनेजमेंट कमिटी सांदो जावनी थंयसर वावर करतात वृत्तेंत आमच्या मंगळूरच्या एका नवार्थीक IT कंपनींत HR एडमिनिस्ट्रेटर आनी HR रिसोर्स कॉलेज ह्युमन रिसोर्स जे कितें मॅनेजमेंट आसा ते एडमिनिस्ट्रेटर जावन ते करतात तर सिरिनो तुमचे समेश तांच्या व्हडाभिमानान व्हडमोगान आमच्या होकाल न्हवऱ्याक बऱ्यांतली बरी उतरां सवें बरें मागच्याक सावध मागच्याक बरें आशेवच्याक तुमचे समोर प्रस्तुत करता मानेस संतोष दीपक डिसोजा म्हजी वळख करून दिल्ल्या शेल्डन तुका देव बरी करूं संभ्रमाच्या सालांत जमलेल्या सर ववळ्यांक बरो दनपार मागता आनी नव्या वर्साचे शुभकामन तुमकां हांव पटयतां
एका जरी सालांत का जरी जिणेंत म्हजे की चड अनुभव तुम्ही आसले आसात पूण आयच्या तरुण जोड्याक पयले फावटी सौद मागोवंक म्हाका हो भाग फावो केल्या सोजा गेल्ल्या तशेंच क्रास्त गेल्ल्या कुटुंबाक हांव आभारी जावन आसा भोव अपूर्वायेचें जोडें प्रितेश आनी ज्योती आज तुमच्या मुखार सोंपता कशें दिसतात आज तीं कशें दिसतात वय सोबी दिसतात बरी दिसतात शेल्डना म्हणल्यार बरी ब्युटिफूल यू बोथ आर लुकींग ब्युटिफूल मेड फॉर ईच अदर तुमकां आयच्या दिसाचे उल्हास तुमकां पटयता तुमच्या जिणेंत आज आसो हो संतोष तुमच्या काळजांत आसो तो मोग सदांच तुमच्या एका जरी जिवितान उरोवन दी आनी लाबोवन दी म्हणून सर्वांच्या नांवी तुमकां आज हांव आशेंक आशेता मोग म्हणल्या बुन्यादिकाल प्रितेश आनी ज्योती तांणी आज तांचे जिणेचे व्हड मेट काडलां दोन विविंगड परिसरांतली दोन विविंगड काळजां आज 10 वर्सां उपरांत लग्ना बेसान देवाचें अपूर्ण कार्य संपूर्ण करूंक आज आयतें जालां देखून तांकां बरें मागोवंक म्हाका अभिमान भोगता मगशें न्हू आज न्ही दोन काळजां बगार दोन कुटुंबां आज सांगाता आयल्यान ह्या कुटुंबाचो वळख आनी जळख तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां पयल्यान हांव ओकले गेल्ल्या कुटुंबाची वळख करून दिवंक आशेतां वळख करून दितना कुटुंबाच्यांनी एक गड उबे रावचें आनी तांची वळख आमकां करून दिवंक सलिसतलें दुखी मायेक समर्पिल्ल्या बेळा फिरगजीच्या निडवळ वाड्याच्या मनेस्त थॉमस क्रास्ता तशेंच देवादीन लिल्ली डिसोजा हांकां तांच्या खाजारी जिणेन देवान ते चेड्या भुरग्यांचे आनी दोगां चेडवा भुरग्यांचे अशें ओट्टूक 5 भुरग्यांचे तेणें फावो केलां मनेस्त थॉमस क्रास्ता कश्टी सांगाता काळजांत उदारी वृत्तेंत तो एक बरो कृशीक जावन आसून ताज्या हितल्यान तो आज भांगार पिकयते आसा 5 जाणां भुरग्यांक ताणें मोगान तशें भावार्थान वगयलां मात्र न्हय तांकां बऱ्या फुडारचो पावंडा पावो ते शिक्षक ताणें दिलां ताज्या पातिनेच्या मरणा उपरांत भुरग्यांक एका आवयचें उणेपण पडन अशें मोगाचो सांगात ताणें दिला तोमस मामाक हांगा जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन बरें मागता आनी जिवितान यशस्वी आशेता देव बरें करूं ताची पतीन लिल्ली डिसोजा सरी सुमार 4.5 वर्सां पयले देवाच्या कुशे कल्तीमान घाल देवाची कुशी करूंक ताज्या राज्याक पावली आसता तिचो आमी ह्या वक्ता उगडास करता आनी ससनाचो विशय मागता आज ती सरगार राजान उबी रावन तिजे दुये पासून खंडीत मागतेली आनी आज ती संतोषान देवा मुखार तिची मागणी ती भेटयते आसतेली ह्या शेगुणी जोड्याक देवान दिल्ल्या 5 जाणां भुरग्यां पैकी पयलो जावन आसा डेव्हिड क्रास्ता प्रस्तुत तो इस्रायलांत वावर करतेत आसा आनी कुटुंबाच्या बऱ्या फाल्यां पासून ताणें आज सॅक्रिफायस करून आज तो हांगासर हजर जावंक ना बगार ताज्या भयणीचें हें सुंदर कार्य इस्रायलांत लायव्ह पळोवन संतोष पावता म्हूण हांव पातयेतां डेव्हिड तुज्या मुखल्याक सर जिविताक हांव बरें मागतां दुसरो जावन आसा प्रवीण क्रास्ता तो ताजे स्वंत उद्यम चलोवन स्वावलंबी जावन हेरांक देख दिवन आसा तुका तुज्या वृत्तेन सर बरें मागता कॉंग्रॅच्युलेशन्स तिसरो जावन आसा अजय क्रास्ता तो आपल्या बापायक कृशीन सांगात दिवन कुटुंबाक आदार असो खांबो जावन वावर करतेत आसा तुका तुज्या जिणे सर बरें मागता आनी चवथी जावन आसा आयची राणी 10 वर्सां पयले आमच्या रायाची काळीज जिखून ताका ताजी कन्न घेतली आयची व्हंकल ज्योती क्रास्ता तिणें तिचें BCom शिकप संपोवन कुटुंबाच्या बरेपणा पासून प्रस्तुत इस्रायलांत ती वावर करतेत आसा ज्योती बरें रांदता आनी आयिल्ल्या सर सैऱ्यांक उलोवन बरें सुदारसिता म्हणून प्रितेशन म्हाका समजयलें तिच्या तोंडांत आसो तो हांसो सर्वांक तिच्या सांगाता हाडूंक पावता म्हणून हांव चिंतां 11ची आनी 25 जावन आसा जोस्तीन क्रास्ता ती प्रस्तुत फॅशन डिझायनाची तिचे शिकप करन आसा आनी तिका तिचे जिणेंत यशस्वी आनी संतोष लाभो म्हूण हांव मागतां कॉंग्रॅच्युलेशन्स आतां न्हवऱ्या गेल्ल्या कुटुंबाची वळख दिवची तर
सालोरेसाक समर्पिल्या विजयडका फिरगजीच्या बागेवेन कुर्सावड्यान वस्ती करच्या एक देवोत आनी फामाद गेल्ल्या कुटुंबापैकी एक जावन आसा मानेस्त एलियस डिसोजा आनी मानेस्तीन वेरेनिका हांचे वृत्तींत कृषी प्रधान कुटुंब तरी विजयडका परिसरान येले तांचो सुमळ्ळो गौरव आनी नांव आसा मानेस्त एलियस डिसोजा वृत्तींत एक प्रगतीपर कृषीक जावन आसून ताच्या पुर्वजांच्या भुमीन तो भांगार पिकयते आसा ताची पत्नीन मानेस्तीन वेरेनिका डिसोज तिका ताच्या वावुरान आदार दितेत आसा आनी घराचे गुरकार जावन ती कुटुंबाक सांबाळटा दोगांय कशे दिसतात मेड फॉर ईच अदर बरी दिसतात वेरेनिका बाय तिच्या हास्त्या वदनान कुटुंबांत आनी वाड्यान सर्वांक मोगाची जोरान ह्या सोबीत जोड्याक आमी तळयो दिवया आज तांच्या जिणयेंत यशस्वी लाभलां तर तांच्या जिणयेंत तांणी काजरा दिसत दिल्ली ती भास आसतानी पडल्या दोगांनी सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन दोगांनी तांकां सांगात दिला तुमकां दोगांयकी आयच्या दिसाचे रास रास उल्हास पेटयता तुमी बसचे देव बरें करूं ह्या सोबीत संतोषपुरी जोड्याक देवान तेगा भुरग्यांचें देणे फावो केलां पयले दोग चेरके आनी निमाणे सर्वांक मोगाचें चेडूं व्हडलो प्रेम क्रास्ता ताणें ताचें डिप्लोमा शिकप संपोवन दुबयंत एका शिप्पींग कंपनींत वावर करतेत आसा ताचें लग्न जोविटा डिसोजा लागीं जालां आनी तांकां इयान एरोन डिसोजा म्हणलें ल्हान बाबा आसा ह्या सोबीत जोड्याक सर बरें मागतां आनी जिणयेंत यशस्वी आशेतां दुसरो आयचो होरेत प्रितेश डिसोजा होरेतान ताची फायर अँड सेफ्टींत डिप्लोमा संपोवन 4 वर्सां मस्कतांत वावर केला प्रस्तुत इस्रायलांत तो वावर करतेत आसा आनी सगळ्या कुटुंबाक आदार दितेत आसा तिसरें दोगा भावांचें सोबीत आनी मोगाची भयण प्रियांका डिसोजा तिचें काजार तो कोडच्या संदीप डिसोजा लागीं जालां आनी तांकां स्वीडल प्रिन्सी डिसोजा म्हणलें सोबीत अंजाळ भुरगें देवान तांकां ताच्या काजारी जिणयेंत फावो केला ह्या सोबीत कुटुंबाक सर आमी बरें मागतां प्रितेश स्वभावांत कल्तो आनी सदो मातू कडिमे दुडिमे जास्ती मातू बंगार मौन बेळ्ळी म्हणल्या बरी कितलें जाय तितलें मात्र ताणें उलोवचें ना उतर एक चड ना उतर एक उणें पूण ताच्या त्या हास्कुऱ्या वदना वरवीं सर्वांक तो मोगासो जाला आनी प्रत्येक जावन ज्योतीक हांवें समजून घेतल्या बरी फाटल्या 10 वर्सांतावन ती एकामेकाक बऱ्यार वळखतात आनी तांच्या मुखल्या काजारी जिणी जाय पुरती तयाराय तांणी केल्या म्हूण हांव चिंतां ही इतली वळख होकले गेल्ल्या कुटुंबाची आनी न्हवऱ्या गेल्ल्या कुटुंबाची आतां तांकां कितें बरें मागचें काजाराची दोतोन जाल्या म्हूण हांव चिंतां आनी थंय मोगा विशीं बॉक्सान्या विशीं विश्वासीपणा विशीं आनी इतर विशय तुमकां शिकयला म्हूण चिंतां आज पाद्रबान तुमचें रेस्पेर करतना बरो प्रसंग दिला आनी तुमी तो चीत दिवन आयकला म्हूण चिंतां मोरा पर्यान मोगान रावता मानान लेखता आनी विश्वासीपणान रावता म्हणून तुमी आज सर्वांक हुजीर उतर बस दिल्या तितलें मात्र न्ही 10 वर्सांतावन तुमचे मदें आसतो तो मोग सळावळ तुमी दोगां कशें तुमी एकामेका पुराक जावन रावयेत म्हणून तुमी चिंतलां आनी ते कार्यरुपीत करतात म्हणून हांव चिंतां देखून आज तुमकां हांव चड दुसरें कितें सांगूंक वचना आज तुमी ओवर एक्सायटेड आसात आज तुमचो दीस तुमकां आज मोगाचो दीस पूण तरी म्हज्या 11 वर्सांच्या काजारी जिणेचो अणभव तुमच्या मुखार सांगचें तर काजार तितलें इजी न्हय काजारांत बायली सोबाय कितली आसा भितरल्यान तितलीच तयाराय गरजेची काजार जावचें इजी पूण काजार जिवीत जिवनचें बारीक कश्टांचें एरेक हांव किरी किरी चिरी चिरी पिरी पिरी प्रितेश तुका हे मुखल्या दिसांनी कळटलें हांव कित्याक म्हणटा म्हूण देर इज नो परफेक्ट कपल इन द एंटायर वर्ल्ड कांय पुणी चड उणें हर एका काजारी जोड्यांत आनी जिवितांत आसा पूण एकामेकाक एडजस्ट करून सोडदोड सोंसणीकाय त्यागान आनी मोगान जिवंक तुमी प्रयत्न करूंक आसा इल्लो राग इल्लो मोग इल्ली लढाई
ಹಿಸ್ ಕುಟ್ಮಾಚಿದ ದೋಸ್ಕಾಯಿ ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ದೋಸೆ ತೂತೇನೆ पूण कावली तू ताई लेका तू उंडा आंड इतलेंच तर कुटम म्हळ्यार कितें तुमकां म्हणची तर कुटम म्हळ्यार कितें तुमकां इजी समजोवचें बरी कुटम कुटाम कू म्हळ्यार कुमो करचें तुमी दोगांय इस्रायलान सांगाता वावर करतात आनी तुमकां सांगाता रावंक अवकाश मेळ्ळा तर प्रितेश तुवें तुज्या पतीन ज्योतीक कुमो करूंक आसा तिका एकल्याकच सोडचें न्ही आतां आमी म्हणटा 25th जनरेशन आमी दोगांय समासाम कोणी ल्हान न्ही कोण न्ही व्हड न्ही देखून तुवें तिका कुमो करूंक आसा आनी ज्योतीनी प्रितेशा एकल्याक सोडचें न्ही ताच्या खंयच्या वावरांत तुवें ताका कुमो करूंक आसा नेक्स्ट टा म्हळ्यार टायम तुमी दोगां एकामेकाक टायम दिवंक आसा वय तुमी जेजून चललेल्या गांवांत तुमी काम करतात आसात सकाळी तावन सांजेर पर्यंत तुमकां वावर आसा आमकां कळटा पूण तुमकां सांगाता येवंक जाल्यार टायम मेळटा तुमी दोगांक टायम दिवंक आसा काम जावन फेसबूक पळोवचें गी इंस्टाग्राम पळोवचें न्ही वय तें गरजेचें पूण ताच्यान इम्पॉर्टंट तुमी एकामेकाक उलोवंक आसा तें उलयल्या वरवीं तुमचें तें कितें मिसअंडरस्टँडींग आसल्यार तें समज जाता आनी म्हळ्यार मनशापण टेक लायफ नॉट सिरियसली काजू जाल्या उपरांत कालें जाता म्हळ्यार 10 वर्सां हांव ज्योती तूं पळोवन आसाय प्रितेश बसो हांसता तुका मस्त फानी दिसता पूण काजर जाल्या उपरांत चड दादले इन्क्लुडींग मी एकदम सिरियस जातात कितें म्हण कळना सिरियस जातात लायफान देखून ना लेट्स टेक द लायफ नॉट सिरियसली कशें लायफ मेळटा तशें करून घेवया सो कुमो करचें टायम दिवचें आनी मनशापण हेंच कोटाम अकरेक देवाचें देवाक दिया आनी मनशाचें मनशा दिया तुमी इस्रायलांत आसात म्हाका गुर्तू ना पूण आमी हांगा गांवांत देवा मनशाचे मनीस मनशा दिवचें म्हळ्यार GST तुमी आयकलां GST म्हळ्यार गोता गे कळ्ळें GST गुड्स अँड सेल्स टॅक्स ऍक्ट ओके गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स सॉरी कशें पूण देवाचें आमी आतां देवाक कशें म्हणचें तर जी म्हळ्यार जनरस जाया तुमी देवाक दितना वा हेरांक तें बरें अपेक्षितना जनरस जाया एस फॉर सिन्सियर आसा आनी T फॉर थँकींग सो जनरस जाया सिन्सियर आसा आनी थँकींग करप अशें तुमी जिवंक हर प्रयत्न करप प्रत्येक जावन तुमच्या दोगांयच्या आवय बापायचें जीवन तुमी पळया आज तुमी ह्या पावंडा पावल्या तर तांणी ती काडली कस्ट सॅक्रिफायस तुमकां एक मेल फंक्त जावन दी तांचें जिवीत तुमकां एक मेल फंक्त जावन दी आनी तुमकां कितेंय कश्ट आयल्या तर तांकां एकामेका तुमी स्पंदन करा आनी तांकां तुमी कन्सल्ट करा तुमच्या काजराच्या इन्विटेशन हांवें एक कोट वाचले 2 आर बेटर दॅन 1 for if they fall one will lift up other what if both are fallen वय तुमी दोगांय तुमी तांणी कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार दोगांच्यांनी एकल्याच्यांनी दोगां बरीं कित्याक म्हळ्यार एकलो पडला तर आनी एकल्या उखल्लेत पूण कितें दोगांय पडल्यार वय तुमी दोगांय पडल्यार तर तुमची मजबूत कुटुंबां आनी कुटुंबादारां आसात ती खंडीत तुमकां उखलून धरतली आनी तुमच्या कश्टाच्या जिणेंत तुमच्या संतोशांत ती वांटेली जातली अकरेक देवान काजरी जिणें तुमकां दिल्ली जबाबदारी समजून घेया वडा आनी सडा संसार बरा म्हणल्यार देवान तुमकां आज एक जबाबदारी दिल्या ती मोगान स्विकार करा आनी मोगान तांकां वगया आतां काजर जाल्यार आनी एक पिडा आमकां भुरगीं नाकान पेटे माजरां कीर आनी कितें कितें मनशाती पोसचें हें पुरा आसतना थोडे काजार आसता नाका रिस्क ना म्हण चिंतून अवंकार उरल्यात इंदू रगाला इज्जी लक्कुनी तिनपनी पोपनी बरपनी पूण तुमी अशें करनाकात देवान तुमकां तुमच्या काजारी जिणेंत दिवचें बेसांवां खंडीत मोगान ती स्विकार करया इट टेक्स करेज टू आन्सर ए कॉल इट टेक्स ए करेज टू गिव अप इट टेक्स करेज टू रिस्क युअर नेम युअर बॉडी आनी युअर पर्सनॅलिटी इट टेक्स करेज टू बी ट्रू ओनली करेजियस पीपल टेक रिस्क and marriage is a big risk you both have taken that risk today प्यार करने वाले कभी डरते नहीं आणि डरने वाले कभी प्यार करते नहीं इतले म्हणून तुमकां सर आशे बरें आशेता आनी ह्या 10 वर्सांत तुमी सपनयली ती सपनां आनी तुमी जिवंकाची ती जीवन बरें जावन दी आनी तुमचो मोग असोच रावून दी म्हूण हांव सर्वांचे तर्फेन हांगा जमलेल्या सर वडल्यांचे तर्फेन तुमकां बरें आशेता देव बरें करूं
आनी आज बरी तयार ऐकून आमच्या होकाल नवऱ्याक बऱ्यांतली बरी उतरां सवें सबोद मागल्या तांकां बरें आशेल्यात दोनी कुटुंबाची वळख तरी आमकां लागशिल्ल्यान करून दिल्या मनेस्त संतोष खुशी जाली तुमकां आयकून तुमच्या ही सगळ्या वावराक मिसावाक आमी सगळे जैत मागता देव बरें करूं. प्रितेश ज्योती दोगांय मुखार येवंक सुरू करा. संतोष म्हणटाना म्हणलो आमचो प्रितेश बारी सायलेंट बॉय म्हणून उलोवचें बारी उणें म्हणून आनी आज होकाल मेळ्ळ्या देखून गट्टू उलयतलो जातगी तर आमी समेस्त आतां होकाल नवऱ्याक आयकूया. देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक. आयच्या ह्या बागी दिसा एकामेका साथ दवरून लग्नाच्या कबलात वसारूंक बापान आमकां फावो केल्ले आसता. बागेन कुटुंबाची ससाय मागून पयल्या सुवातेर अर्घ दिता धन्य देवाक. वर्तो दीस आमच्या जिवितांत फावो करून ज्योतीक म्हाका जिणे संगतीन जावन फावो केल्ल्या खातीर सालोरेसाच्या सवलेकाल आमच्या रेस्पेराक प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयिल्ल्या बाप नवीन प्रकाश डिसोजा तशेंच 6 बेटोने भाग घेतिल्ल्या बाप रिचार्ड कॉड्रस बापांचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. ल्हानपण म्हाका देव बिरांतीन वाडोवन बरें शिकप दिवन आज ह्या फुडाराक फावो तर हाच्या फाटल्यान म्हज्या पापा मामीन काडली वावंट आपार जावन आसा. तुमच्या त्यागाक मोगाक हांव मान बागयतां. तशेंच उगडास काडटा देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर संध्यांचो आनी ससनाचो विशय मागता. म्हज्या जिवितांत संतोशांत तशें दुखांत वर्त संगात दिवन संगात म्हाका दिल्ल्या म्हज्या भावांचो भयणीचो आनी भावजीचो आनी वणयेचो तशेंच कुटुंबादारांचो हांव वर्त्या अभिमानान दिनपास पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आज म्हाका वर्ती ददस्काय भोगता म्हज्यार पातयेनी दवरून म्हज्या मोगाच्या दुयेक म्हजेर ओपसून दिल्ल्या मोगाच्या ज्योतीच्या पाप्पाचो भावांचो आनी भयणीचो सर कुटुंबादारांचो हांव उपकार बावडटा. हे कार्य सोबाजे तर साबार वावंट वर्तो जावन आसा. रेस्पेरा मिसा वेळार गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो सावंड लायट्स केल्ल्या नित्याधार सावंड लायट्स डेकोरेशन केल्ल्या A1 इव्हेंट्स फोटोग्राफी केल्ल्या क्लिटस आनी टिमाक MC केल्ल्या शेल्डन क्रॉस तसो लाईव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या स्पंदन डिजिटल मिडिया रुचीक जेवण तयार केल्ल्या फ्रेंड्स कॅटरिंग पुत्तूर आमच्या काजारी जिविताक बरें मागलेल्या संतोष दिपाक डिसोजा तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां आपोवणेक फालो दिवन हांगासर जमलेल्या तुमचो सर्वांचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्या फाटल्यान आताक आत दिवन सांगात दिल्ल्या कुटुंबादारांचो इश्ट मित्रांचो वाड्यागारांचो तशेंच प्रत्यक्ष आनी परोक्ष सहकार दिल्ल्या तुमकां सर्वांक आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांगा आयिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं. होकाल नवरो आमचे लागीं उलयली तांकां आयकून आमी सगळीं संतोश पावल्या. प्रितेश ज्योती परत तुमच्या कुटुंबा जिविताक आमी सगळीं बरें मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा हॅपी मॅरीड लायफ म्हणटा. काजार म्हळ्यार फुलांचें कटलें मात न्हय की तांदूळ इल्ले कांटे आसात की आनी जिवीत दबावर येवचे कांटे ते सगळे फुलांनी बदलचे तुमच्या हातान आसा. देखून खुशाल बरेत संतोष बरेत तुमी कुटाम रोता करा पण आमी सगळीं मागता. तर सैऱ्यान आमच्या ते असलो वायन असो ग्लास पळया होकाल नवऱ्या विशयी उखलून धरया. लेट्स ऑल रेज अ ग्लासेस पळया उखलून धरया. कोणें पळय येदोळसो वायन एकात गोटाक माराक आमेन केला ओडना जायत गी कोण पण राखून आसात सगळ्या. आमी सगळीं कितें म्हणुया होकाल नवऱ्याक कितें म्हणुया चियर्स म्हणटा हांव. प्रितेश ज्योती तुमी दोगांय एकामेका पळयात इल्ले स्माईल दिया पळया बारी सिरियस आहात बारी बेच्चार जाल्यार बघता म्हाका येस तसलो स्माईल जाय या परत सगळें बरें जावं दी मागता. दंबयण्याक बारी अप्रूप पळोवंक मेळचें एक या दोगां जाणां आनी आज हांगासर माटवा भितर आज रासभर आमची दंबयण्यो आसात सिस्टरां आसात आनी सगळ्या सिस्टरांक पळोवन बारी खुशी जाली वर्त संतोष. कित्याक होकाल बायची दोगी मावश्यो दंबयण्यो कईन ताचे भयणी एक सिस्टर कईन आनी न्हवऱ्याची आखय सिस्टर आनी ताचे बाप्पूचे दू ताचे भयणी एक सिस्टर आसा. देखून दयेकन सर्व दंबयण्यांनो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. दयेकन तुमी एक बरें मुखार येवचें. प्रितेश आनी ज्योती वेदीत सकयल येवचें तुमची बेसांवां तांकां दिवची आनी एक फोट्याक सांगात तुमी दिवचो यात सगळे सिस्टरांनी मुखार येवचें.
देऊया એટલે ગટ્ટ તાળીઓ આવાજ અમે દેવ્યા देव बरें करूं दम भयण्यानो बेसांव दिवन व्हंकल न्हवऱ्याक सर बरें मागल्या प्रितेश आनी ज्योती दोगांयनी एकामेकाक खंडपटे मोग केला खंडपटे इश्टघात केल्या आनी आतां तुमचे मुखार तांचो खंडपट रोमॅन्स दाखोवच्याक आयती जाल्या तांचो मोगा नास एकामेकाक तो मोग ती व्यक्त करच्याक आयती जाल्या आमी सगळीं आतां तांकां पळोवंक आसा व्हंकल न्हवऱ्याक सगळें बरें मागोवंक आसा तांकां इल्लो आवाज येवंक आसा शाबासकी पाठोवंक आसा प्रितेश आनी ज्योती सगळीं तुमकां पळोवन आसा विसरून सोडा जदगी कोणी पळयतात कोणी ना तुमची ना जदगी तुमच्यात मोगा संवसाराक वेचें काजरा दिसा व्हंकल न्हवरो आशेतात आमच्या काजरा दिसा आमी अशें नासत जाय तशें नासत जाय म्हणून देखून आतां जे कितें तुमी चिंता पाटयलां आमी तशें डान्स करया ओलो स्टेप घालया म्हणून कार्यगत करचो वेळ तशें हांव तुमचे मुखार प्रस्तूत करता प्रितेश आनी ज्योती तांचो काजरा जिवीताचो पयलो नाच एकामेका मोग व्यक्त करता आसतना काही आवाज दियांगी कम ऑन एवरीबॉडी तालियो नाका इले हू हू म्हणया कम ऑन Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. या जाग्यार खालेंगी बरोवन घालांगी 1 इंच समज दिशी दिशी वचोनात एकाच जाग्यार म्हणले बरं थंय गोवन आसात आनी ह्या प्रितेश आनी ज्योती ना आपल्या ह्या आमच्या डेकोरेटराक सांगला दोर ही सड घाला आमचें नासलें कोणाय कितें दिसून जावं म्हणून आनी तांणी खंडपट्टे हांगासर लोफा घालांत घाला पूण तरी पूण तांणी नासूंक प्रयत्न केले वैमू म्हजे लेकार विसरलेलो नाकात नाका म्हणटो म्हजे लेकार प्रितेशा पूण तांणी बरें नासूंक प्रयत्न केले एकाच जाग्यार 1 इंच इशीन इशीन गोवन आसतना म्हणलें बरी तांचो नाच मोग तांणी एकामेका व्यक्त केलो म्हाका 2 पुटेशें पळोवन म्युजीक बंद करून येडोन आसलो म्हाका एक पुटें पेन दिसलें बागेर तशें न्हू पळय कायल्यो ताळयो गट्ट आवाज आमी आमच्या व्हंकल न्हवऱ्याक दिवया प्रितेश ज्योती तुका हांवें मुखार येवंक सुरू करात डीजे विशाल म्युजीक तुवें सुरू करचें आमी हांगासर सीदा ग्रँड माच्या घेवन ददगी इल्लेशे म्हणे पेंकाडी लालोवंक प्रयत्न करया ददगी इल्लेशे पेंकाड इल्ले हाय हात वयर करन इल्ले ताळयो राजेश काले पेंकाड मोडला खंय डील करतना पेंकाड मोडना तुजें येस प्रितेश ज्योती here we go Do the rigga digga ding dong song. A diggy ding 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 diggy Come on, everybody, this way. ding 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 diggy diggy ding a diggy dang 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 daga daga dang a daga dong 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 a diggy ding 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 diggy diggy ding a diggy ding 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 diggy diggy ding a diggy dang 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 daga daga dang a daga dong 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 a diggy ding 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 diggy diggy ding a diggy ding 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 diggy diggy ding a diggy dang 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 daga daga dang a daga dong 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 everybody come on इल्ले हात वयर कर इल्ले वेव करया come on Escúchame, baby, te canto
Everybody turn yourself. Now take it low. And now come on. Take a step to the right, to the left. Everybody. Put your hands up in the air and take it low. Take a One step step to the right and turn right, yourself. Come on. to the left one time. One Put your time. hands up in the air. Now take it low. Take a step to the right, to the left one time. Put your hands up in the air. Now take it low. Take a step to the right. 방아쇠 벗어서 일로 달려야 되는 프레드. Come on. I don't care about the money, no. I don't care about the fame, no. It's all about the journey. My name is known to change presidential campaigns. From minority reports to majority of votes. In the streets of the Bahamas. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, da un saco duro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, da un saco duro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, 달려, man. Only claps. Come on. There. arriba, cintura sola, Come on, sir. You. तुम्ही महत्वाचे. y sacude duro, Anyway, राहा. no te quites ahora. Usa. Esto solo empieza, mueve la cabeza y sacude duro para salir Unne brava. तुम्ही दोघं मान. Only you go. quiero verte duro para salir más locura morena vaya a mi lado y mágica pelado hoy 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 es porque Pressure's on, you feel it, but you got it all. Believe it when you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. तुम्ही सांगताना ते म्हाका समजना देखून 2 बुडी 3 बुडी विसरचे पडटा आं तुम्ही जाप बरे दिले येस म्हणाली या दोगांय वाव दिसतात येस ऑर नो येस ओके तांकां आतां एक लव क्लॅप दिया जदगी लव क्लॅप कशें म्हळ्यार 1 2 म्हणटा तुम्ही क्लॅप करचे 1 2 आनी तुमचो उजो हात तांकां दाखोवचे आनी कितें म्हणचे वाव म्हणचे कितें म्हणचे वाव सेकंड टायम 1 2 तुमचो दावो हात दाखोवन कितें म्हणचे वाव म्हणचे आनी लास्ट तुम्ही ओळ हांगा या जदगी लास्ट तिसरे बडी 1 2 तुम्ही एक फ्लाय किस तांकां दिवचो मम्म आयकाचे दादगे म्हळ्यार तांकां आयकलें तेन्ना तांणी एकामेका किस दिवचे बरी जायचे दादगे तुमचे फ्लाय केस दितात गी दितात गी आं दिता खंय नवरो आं ओके एवरीबॉडी रेडी हियर वी गो 1 2 वाव ते वाव म्हळ्यार जोर गट्टी हेजे वागा बरी हेजे आं सेकंड टायम 1 2 आं आतां आयलो आवाज या तिसरे बॉडी फ्लाय केस कम ऑन हियर वी गो 1 2 कोण तो राजशी असो बारी ओडलो लव काल म्हणटात फ्लाय किस तसो इल्ले धवळे वाटान पळया तांकां आं पळया ओ बारी लजेसो नवरो आयसो पोरतर मस्त काजारा गेली ओ बारी म्हाका सायलेंट नवरो मेळ्ळा आज या पळय गट्टा आवाज ताळयो आमच्या होकल पाठोवचे आनी आतां कोणाक नाचूंक जाय ऑल दी कपल्स वी हॅव सेकंड वॉल्स बेपान सोडून लागी हाडलोले मोगान आमी मानून घेतले
हांगा दिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. थँक्यू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. मुखलें कार्य होकलेक साड्याक आपोवणें दिवचें आनी आपोवणें दिवच्याक आमच्या होरेताची ओनी आनी भयण दोगांय सांगाता मेळ्ळ्यांत. जोविटा आनी प्रियांका दोगांय सांगाता वेदीक येतात. सोड सोड होकले आंवकार पोळा आमी हाडला तुका साडो भांगर आनी फुलां. तुमी दोगांयनी मुखार वचून सुरू करचें. सारख्याचे फूल तू संप्याचे माणिक उजवाडाचे तू आंजा सारख्याचे फूल तू संप्याचे माणिक उजवाडाचे बारासरून सिरेनो होकालबाई थोड्या स्प्रिंडांनी साड्यार भांगरांनी फुलांनी नेटोवन श्रृंगारून आमचे मदगात येताले. आनी आतां आमी समेस्ता एक घडी भर उबे रावचें. दयमाडी निंतकोळी जेवणाचेर बेसांव आशिर्वाद आमी आतां मागुया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आयचे वर्त्या दिसा प्रितेश आनी ज्योती तांचें मुखलें नवें मेट कुटाम रुता करच्याक ती फुडें सरल्यान. काल तुजें बेसांव तांच्या मुखल्या त्या जिविताचेर ताचें मुखलें कुटाम उजवाडान बरोवन दी म्हूण जावन दी आमा सोमेस तांचें मागणें. दोनी कुटुंबादारांनी सांगाते मेळून आमचेच खातीर मोगान जेवण तयार केलां. तें जेवण स्विकार करच्या आमा सोमेस तांचेर त्या जेवणाचेर तें जेवण तयार केल्ल्याचेर आनी प्रत्येक आमच्या रैताचेर तुजो कृपेचो शिवोर वोत म्हूण आमी मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बसूया. Zai go maka sobit vocal zai. Zai go maka sobit vocal zai. Zai go maka sobit vocal zai. Zai go maka. Beses ragan zabun कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावून. मोगान जायते बाये घडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा पूण तें तुवें हांवें सोसमोचें पडटा. मोगा तूं म्हजें सूख मोडटा मोगा सोरो कोपान आसतोस तूं लागोना म्हाका भूक. आसो मोग केलो लो बरोवन धांवता कशें हाका धरून दोर्या लोडोन वयता मोगाचें तारून. बायनान दोलोयता म्हणून बेश्टेंच म्हणलें मोग सोस मोना पळयान हे रागान फुल्लें. बाऊ लागता है कोणाय कुलपून बुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन गालीचो तोडून हात दाखोवन सोल्ले. बायनान दोलोयता म्हणून बेश्टें म्हणलें मोग सोस मोना पळयान हे रागान फुल्लें. बाऊ लागता है कोणाय कुलपून बुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन गालीचो तोडून हात दाखोवन सोल्ले. She's a roller-bowler, lovely looking, roller-bowler, lovely kicking, roller-bowler, pretty foxy hand. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Oh, she's a roller-bowler, lovely looking, roller-bowler, lovely kicking, roller-bowler, pretty foxy hand. Oh, she's a lovely, lovely, lovely looking, pretty, a lovely, lovely kicking, pretty, a lovely, lovely looking thing. Hey, MTV, ಸುಬ್ಬಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರಿ ಒಳ್ಳು ಜಿ ಟಿವಿ ಮಾದೇಗೌಡ್ರಿಗೆ ಬರಿ ಒಳ್ಳು ಸೆನ್ಸರ್ ಇಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲ ತೋರಿಸು ಈ ಚಾನಲ್ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋ ಆಳು MTV ಸುಬ್ಬಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರಿ ಒಳ್ಳು ಜಿ ಟಿವಿ ಮಾದೇಗೌಡ್ರಿಗೆ ಬರಿ ಒಳ್ಳು ಸೆನ್ಸರ್ ಇಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲ ತೋರಿಸು ಈ ಚಾನಲ್ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋ ಆಳು ಬರಿ ಒಳ್ಳು
Shakira, Shakira. Number one even ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ವಿಚಾರ ವಿಚಾರ. ಹಳೆ ಬಾಯ್ಸ್ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ಗೆ ಹೋಗಬೇಕು ಚಿನ್ನು ಅವರಿಂದ ಉತ್ತರ ಆದವಳು ನಾನು ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾಗ ಬೇಕು ಗಂಡ್ಮಕ್ಕಳೇ ಎಂತ ಮಾತು ಪಂಕಜ ಎಲ್ಲಿ ಇದ್ದೆ ಪಂಕಜ ನಾವು ನಿಮ್ಮವ್ರೆ ಪಂಕಜ. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Oh yeah. Barra da mão me luzi istre e compri. Barra da mão me luzi istre e compri. Allegra entrada me luzi triste me sai. Allegra entrada me luzi triste me sai. Por amor da wash me luzi eu fico soldado. Por amor da wash me luzi eu fico soldado. Fazer sentinela me luzi levar chicotado. Fazer sentinela me luzi levar chicotado. Oh Maria Pitache, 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 oh ಗಾಲಿ ಗಾಲಿ ಮಕ್ಕಳ ಅವನ ಗಾಲಿ ಜಾನಿ ಜಾನಿ ನಡಿಸೋಳಿ होकालबाई नवरोबा परत ऐतिहासात पूण आतां होकाल साड्यार सोबला भांगरांनी फुलांनी श्रिंगारून ताची सोबाय दोडती जाल्या. आमी सगळीं उबी रावया होकाल नवरो येवच्या वाटे दिवशीन म्हणजे आतां ती ह्या कुशीन जावन येतात. तुमचे मुखार प्रस्तूत करता श्री प्रितेश आनी ताची मोगाची श्रीमती ज्योती. प्रितेशान ताच्या मोगाच्या काळजाची राणी ज्योतीक आमचे मदगात आपून हाडलें. साड्यार ते सोबते आसा खंडीत सुबीद दिसता. आमी आज म्हणूंकूच आसा सुबीद दिसता म्हण देखून सगळीं ताका व्हंकले केल्ले करा अशें करा म्हणा जिग्ग दिसता म्हण सांगा. साड्यार बारी जिग्ग दिसता म्हणा हाळे आसो पळयात सदां सगळे दांत दाखयले आमच्या व्हंकलबायन. प्रितेश आमी कितले म्हळ्यार आपल्या ज्योती म्हणटा तूं काले म्हणटाय म्हणून देखून ताका इल्लें गू ताका इल्लें पळय आनी ताका इल्लें सांग कशें दिसता म्हणून. ओ उलो गुतुलेला रे उलय रे इल्लें म्हणे बायले कडेन आं तांकां रापराप आयकता मात कितें आसूं या सोबूंक गेले दोनी करपाच्या स्त्रियांक देव बरें करूं म्हणटा इल्ले गट्ट ताळयो तुमी दिया पळया उरलीं बरा सोबीत रितीन हो कालबायक सोबयल्याक तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांनी तुमची बसका स्विकार करची दय माडी कुळीत कळ्ळी. प्रितेश कार्य म्हणे तुवें हाती घेवचें.
मोगाची फुडाराची जिविताची आस्त तूं अशें म्हणून प्रितेश आतां फुडें सरता कार्य सवय ताच्या मोगाच्या काळजाची राणी होकालबायक ज्योतीक संपूर्ण तरान तो आतां सोबयता. कार्य सवय होरेतान तुझ्या मोगाच्या ज्योतीक संपूर्ण तरान सोबायले. संदीप जेले म्हज्या हातान दी. ए जेले धरूंक 2 जण जाय, एकलो पावाना तितले जड आहात न्ही. प्रितेश एक जेलो तूं धर. कितलो जड आहा? अप्पा एक पुटच्याक या. पण ना तुम्ही एक पुटच्याक घाला, मागीर जड जाल्यार मागीर काडया जाती घ्या. एकामेका दोगांय पळयात. व्हडल्यांतलो व्हडलो बारीक जड्ड जेलो हाडलास. त्याच फुलां बरी तुमचे कुटुंब सदां सोबयान भरलेलें जावन दी म्हूण आमी मागता. पयलें कोण उपरांत कोण तुमी डिसायड करा जातगी. इल्लें उलया. ज्योती ज्योती मुखार गेलें. येस जेल्या सवय पयलें ज्योती फुडें वेचें. तुंस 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 मोगा मोवा पेळी तुंस मोगा गोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझ्यो आंजा बरी केसारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी जाला जेले बारी जड्डात गी वय म्हणटात या. आतां 1 मिनीट एक इल्ले वेळ ते जेल्यांचे वचें खाण घ्या जातगी. ताचे न्ही व्हडले जड जड गोड गोड किस दियात आतां जातगी. बाकी जेले काडया देखून पयलें नका एकामेका पळया. आतां कांय दिवचें घेवचें आसा जाल्यार ही हांवें सांगले शिवाय कांय करना न्ही. बारी बरी कितली बरी भुरगीं पळयात या. हांवें चिंतलें एकामेका पळय रप्पा दिवन जाता म्हणून चिंतलें या. दियात रे राखतात कोणा तुमी. दियात म्हणटा टप्प दिलोत या. तो दिवचें घेवचें काम जाल्यार आमी सगळीं पळोवचे आतां पडल्या कायले ताळयो आवाज आमच्या होकाल्यांक सगळे आमी पाठोवया. आनी मुखलें कार्य संप्रदायाचो वांटो पयलें पासोडी आयर उलो दिता होरेताची आवय बापय आनी ह्या कुशीन होकालबायची मोगाचो डाडा तशेंच मावशी. यात ओळ्यांक येवन रावा. हांव सांगता पयलें दोगी ये मानेस एलियास आनी मानेस तोमास दोगी बापय आनी फुडें वेचे. हाती आसलो फुलां तोरो एकामेका दिवचें. मागीर इल्लें सेकेंड दिवचें. कित्याक म्हळ्यार इल्लें सडो म्हाका सांगलां पुराय सांगल्यार शिवाय हांव करना म्हणा. इल्लें सेकेंड दियात. मागीर पुटलून जाल्यार पुटलून धरा. किस जाल्यार किस. सारकी कितलो बरो मांडो लयता पळया. खुशी जाली. या हां उसा इल्लें सट्टू तोमास सट्टू फुडें वेचें. पयलें दिवन बरें सेकेंड दिवन किस दिलें आनी उपरांत मावशी आनी होरेताच्या मम्मानी फुलां तरो दिलो. किस मात पाटी पळोवन दिलें जातगी. कोण आमकां चलता. देव बरें करूं. कास्ता गेल्या ह्या कुशीन आमच्या सौजगारांक परबी अभिनंदन. वडिलांनी तांच्या जाग्यार पाटी वेचें. मुखलें कार्य सासूमायची मुदी परत सासूमायचो उगडास करता. तिका सत्संगचो विशय मागता. आनी सासूमायचो स्थान आज होकालबायची मावशी मानेस्तीन मेरी. बगलार कित्याक उबो होरेता माया पोयता माया पोयता देडा पावंडाची मुदी वज्राची माई दिता म्हणटा
देडा पाऊंडाची मोठी वज्राची माई दिता म्हणता ती मोदी घालून होरेता वसाना कामी साक दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत माका दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत माका बगलार कित्याक उबो होरेता मावा तर पागोर मायांक देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर मायांक हांवें अशेंत म्हणलें कांय मेळ्ळ्यार मेळूं दी म्हणून पळय तो कांय सिस्टर मावश्यो बाद मुखार आयले तांकां इल्लें घट्ट ताळयो दिया तांच्या बऱ्या मनाक ताळयो दिया देव बरें करूं सिस्टर मावश्यांक तुमकां आमच्या ओकलेच्या देव बरें करूं पागोर मायांनी तुमच्या जाग्यार पाठिवपाचे फोटो जाले मू येस डन हांगा सामको लाल्ल्यांक आपल्या ते बारी अदृश्टवंत की मनीस केदाळे ते जिवितान वयर वयर येता खंय तांकां सलोणी म्हणी मेळना खंय जिकत मेळचें खंय ओय पळया ह्या ल्हान प्रेयर एसीचे मॅकॅनीक टेक्निकल कितें पुरो शिकोवन ल्हान प्रेयर तर दुबय पावला नातल्यार थोडे हांगा येयले एक्सपिरियन्स 10 वर्सां करून वद्दाडून बागीर वेचे पूण ह्यो शीत हांगा तो डायरेक्ट गेला म्हळ्यार ही एक सामको लाल्ल्यान न्हय अदृश्ट आल्ल्यान आज ही पळया ते अदृश्ट पळया कितले पागरमय आयलो पळयात हांवें दिलें कांय 7-8 येत म्हणून सदां एक 15 वय नाले कितले जाले 17 पागरमयो 17 पागरमयो आयलो खंय आं देव बरें करूं रस्ता गेल्या मायांक पुरा आं तें पळय अशें बग्गून पळोवना हांव आपयतां की नांगी म्हणून या आयलेंत हांवें सांगलें मात बग्गून पळयता हांवें उबें रावलेंत ये मा ये बेग्गी तुका कालें जाय कितें जाय कितलें जाय कशें जाय कालें जाय तें तुजेर सोडलें आं Paskin palayo dosin. Paskin palayo dosin. हांवें सकयल पडलो दोगांयक इशारो दाखयलो दादी पूण पळयलें कोणें डेडीयर मात देखून ताका एक एक्स्ट्रा नोट मेळ्ळो पळया तुका कितलें मेळ्ळा पळया तूं उच मा देखीन उच मा म्हाका फाती न्हू जायना एकच पुडी दवली मारल्यार म्हणी तुवें आं आसा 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 आं व्हडलो नोट आतां मेळ्ळा आं कितें आसूं तुका कितलें मेळ्ळें मा 100 200 300 मेळ्ळ्यान संतोष पावया जायत तितले म्हणी मेळ्ळे आनी धरली रीट तर पळयता ना पळया ओ तुका दिवन चार तर नातलो तुवें मात इल्लेशें नाकशें इल्लेशें केल्लें जाल्यार दितो कोण ना आतां थोडो दितो कोण ना या सो तो कांय बरीं भुरगीं बाप देडोदडी लिस्टन येदुलसाची वळख करून जाली आमच्या न्हवऱ्याचो काजीन एसी मॅकॅनीक जावन ल्हान प्रायर्स दुबय आतां काम करून आसा तशेंच दिडेचें नांव जोस्ना तें आमच्या होकलेचें काजीन या आनी तें सेकंड इयर नर्सींग शिकाप ताचें जोड आसा आनी खंडीत सेवेचो स्पिरीट तान ते मुखार सरते आसा जोस्ना लिस्टन तुमकां सगळें बरें जावं दी मागता तांकां इल्लें खुशी करया इल्ले ताळयो म्हणी दिया तांकां ज्योती दायका तुवें मुखार येवचें मुखले कार्य उपसून दिवची सेरेमनी होकलेची कुटुंबाची लागशिल्ली मात्र उबें रावप कुटुंबाची लागशिल्ली मात्र उबें रावप रिलीव फिल्म्स पोजिशन्स प्लीज रडाना कपाये आनी सुजैना का दोळे आनी सुजैना का दोळे 8 दिसां फुडें भाव आपूंक येता आयच्यान 8 दिसां फुडें भाव आपूंक येता एक तोडपे तांदूळ बाये
नोऱ्याच्या गुस्तार बाये लोणयेन खागोंड तुझ्या नोऱ्याच्या गुस्तार बाये लोणयेन खागोंड माते भोर केस बाये पाट भोर विणे बाये पाट भोर विणे वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिणी वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिणी वोच वोच गो बाये तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या नोऱ्या बराबर आमचो सोमेस्तान सोमोग बाय तुझ्या काळजांत दोवर आमचो सोमेस्तान सोमोग बाय तुझ्या काळजांत दोवर ಒಕ್ಕಲ್ಬಾಯಿಯ ಕುಟುಂಬದರಣಿ ज्योतीच्या कुटुंबादारांनी ज्योतीक बेसावून दिले आनी आतां संप्रदाय प्रमाणे नव्या कुटुंबाक ओपसून दिवच्याक ताच्या कुटुंबाची आयती आसा होकालबाईक सगळीं पळयात दोळ्यांत तावन इल्ले तांबडे माळ जाले आनी आमच्या प्रितेशान बारीक कंडपटे मोग केला 10 वर्सां जदगी आनी आतां ओपसून दिवची उतरां होकालबाई केल्या कुटुंबा नांवान माने स्टॅनी क्रास्ता तशेंच ह्या कौशल्या तावन न्हवऱ्याच्या कुटुंबा नांवान मानेस्त मायकल राजकीयांत मुडीपोत आसलेल्या ग्रामपंचायतांत वावर केल्लो शाती तांची आनी आतां दोनी कुटुंबाक आमी आयकोवया. आज हांगासर आमच्या मोगाल प्रितेश आणि ताच्या कुटुंबादारांनो आमच्या कुटुंबान जल्माले आमच्या वर्तान फुल्ले फूल ज्योती आमी ताका आमच्या कुटुंबाच्या मोगान बगयला ताका बरें शिकप दिवन बरें जन्माय दिवन एका कुटुंबाच्या मोगान बडयला आनी आज ताका लग्न करून तुमच्या कुटुंबांत ओपसयता ताणें केल्ले ल्हान व्हड सूख भोगसून बरी कुटुंबांची जिणी जिवंक तुमी तांकां फावो करतल्यात आनी ताका तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्या बरी तुमी लेखतल्यात म्हणल्यार बरोवरच्यान आज आमी तुमच्या हातीन ओपसयता. मोगाच्या व्हंकलेच्या ज्योती तशें ताच्या कुटुंबादारांनो तुमच्या भुरग्याक मोगान मायपासान देव बरेंतीन वाडयलां. आज तुमी दुकान संतोशान आमकां तुमी ओपसून दिता आसतना तुमच्या भुरग्याक कशें तुमी पळयलां गी तुमच्या पळयल्या दडत्या मापान आमी पळयताल्या तशेंच तुमी कशें तुमच्या दुवे भशेन तिका पळयलां गी आमी त्याच भशेन आमच्या दुवे सारकें तिका मोगान पळयताल्या म्हूण आमच्या न्हवऱ्याच्या कुटुंबा बाबतींत तुमकां उतर भास दिता. दोनी कुटुंबाची एकामेका उलयली आनी आतां ज्योतीक होकालबायक मुखार आपूण हाडटात की उखलून दितात. आं प्रितेश 1 मिनट तूं मुखार ये बाबा तूं इल्ले दिकेन राव ददगी आं तुका उखलूंक बारीक कस जायत मा ददगी इल्ले फाटीं रावया. आं आमच्या घरी ये तुका फुलान सपयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलान सपयता तुका साडयेन नटयता नारी Sereno, आमी सोमेस्त उबी रावया. Requesting everybody to please kindly raise नावेल येतून निंतकळोना लावदा देत गावया देवाक हरसून देवाक ना वाडून
हांचे दोगांयचें कार्य बऱ्यान जावच्याक देवान आमकां बेस्तावांनी भरलां देखून आतां आमी लावतो देत कवया. Laudate Dominum, omnes gentes, laudate Deum, omnes populi, quoniam confirmatae super nos, misericordiae eius, et veritas Domini arectit aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. आमी सोमेस्तां सांगात मेळून प्रितेश आणि ज्योती या होकल नेवऱ्याची होगली गुसाऱ्या. लेट्स ऑल से 3 cheers. प्रितेश आणि ज्योती रिलॅक्स राहा. येस रिलॅक्स राहा. एव्हरीबॉडी कम ऑन लावडा. हेपे हेपे अकरेचे बडीन जोरान इल्ले हातू बान ओडताळ्यान हेपे. सगळे मी बसूया. दोन्ही कुटुंबाक रास रास उल्हास अभिनंदन. पहिले नवऱ्याच्या कुटुंबाची एक फॅमिली ग्रुप फुडें आतां सांगत राहा. तू सोपताना मोतीक सुशेक परजळता रासयत तुजे आदन हांव पिसवालो तुज्या रुपण्याक तुजे विणे जायना फाले एक सुरे राती धरते माती पावसाक वेंगली गो मतलबानी हजार फुलां मोदे तू जावन सोंपतले तू गो मुझे मोगान पोशेता उस्क्यार धलयता थेंब थेंबच्या पावसांनी तुका नासयता हात तुजो धरता तुकाच नियाळटा नाजूक पोटाक तुज्या मुदी हांव सजयता मोगान पोशेता उस्क्यार धलयता थेंब थेंबच्या पावसांनी तुका नासयता हात तुजो धरता तुकाच नियाळता नाजूक पोटाक तुज्या मुदी हांव सजयता. मोगान पोशेता उस्क्यार धलयता थेंब थेंबच्या पावसांनी तुका नासयता हात तुजो धरता तुकाच नियाळता नाजूक पोटाक तुज्या मोदी हांव सजयता. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुटुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुटुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे भांगराळो परजळ वदनार सान्यासो उजवाड तुझ्या तोंडार मोतियांची झळक तुझ्या दांतार अमृताची झरी तुझ्या बोंटार विशेष तुझी सोभाय तकले तावन तुझे पाय देवान वांटून दिल्या रसनेन तुकाच काय विशेष तुझी सोभाय तकले तावन तुझे पाय देवान वाटून दिल्या रसनेन तुकाच काय तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुडपुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुडपुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे लावून देखताय गुपीत बोंटानी हसो फुलोन सोभीत मोगाचे हाल जाल्यात विपरीत आमचे मोदे मोग जाला खंडीत काळीज सांगता हेन्स मकाय भोगता तशींच मकाच निर्मिलोले सुप्तुंगो मुझे काळीज सांगता हेन्स मकाय भोगता तशींच मकाच निर्मिलोले सुप्तुंगो मुझे तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुटुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले तुझे सोभित डोळे घालार्दो दोन फुलकुले पुटुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे बोले रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे रसमाळे केसते काळे ताचेर मुगरे कळे देखताना काळजात रोमतात मोगाचे खिळे ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका तूं म्हाका हांव तुका केदींच म्हाका साडी नाका
उतर दिता तुका म्हज्या मोगात एक जाव्या मोगा दर्यांत ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका चान्याचो प्रकाश आज मुजेर फंगता तुजो मोग म्हज्या ह्या काळजांत फुलता चान्याचो प्रकाश आज मुजेर फंगता तुजो मोग म्हज्या ह्या काळजांत फुलता घडयेन घडये दीस हांव सारता तुकाच मोगा शेता ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका काळजांत दवरन मोगाशा फुडारांत ह्या हांव बांदता दिशा काळजांत दवरन मोगाशा फुडारांत ह्या हांव बांदता दिशा तुंच मोगा म्हज्या जिणेची नशा मोग तुजो करता सदा ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका तूं म्हाका हांव तुका केदींच म्हाका साडी नाका उतर दिता तुका म्हज्या मोगात एक जाव्या मोगा दर्यांत ये मोगा ये आजा ह्या काळजाक म्हज्या सतय नाका जिविताचे एक सुंदर सोपान जा सोपान असले संपानातले तू म्हजे जिवीत जा सोपान असले संपानातले तू म्हजे जिवीत जा तू म्हज्या जिविताचे एक सुंदर सोपान जा सोपान असले संपानातले तू म्हजे जिवीत जा सोपान असले संपानातले तू म्हजे जिवीत जा
मुझा जिनी फांत्या दोवा बोरी थंडाई भरून राव सदा काळजावेरी तू ये मुझा जिनी फांत्या दोवा बोरी थंडाई भरून राव सदा काळजावेरी बेरांक सोच्या किराबरी तडीक वेंच्या लराबरी बेरांक सोच्या किराबरी तडीक वेंच्या लराबरी तू ये गो तू ये गो तू ये जिनियन मुझा किरणाबरी जिनियन मुझा किरणाबरी तू मुझ्या जिविताचे एक सुंदर सोपान जा सोपान असले संपानातले तू मुझे जीवित जा सोपान असले संपानातले तू मुझे जीवित जा मोगाच्या बुन्यादीर बांधून हाड्या जिणे संगी मुझे तू ये वेंगेन मुझा जिये मोगाच्या बुन्यादीर बांधून हाड्या जिणे पावसाक भुलच्या मोरा बरी पोताक फुलच्या साळका बरी पावसाक भुलच्या मोरा बरी पोताक फुलच्या साळका बरी तू ये गो तू ये गो पुनोवेच्या संद्रा बरी पुनोवेच्या संद्रा बरी तू मुझ्या जिविताचे एक सुंदर सोपान जा सोपान असले संपानातले तू मुझे जीवित जा सोपान असले संपानातले तू मुझे जीवित जा सांजे वेळार चंचल भ्रमर ह्या गुलोबार साता शृंगार गुपीत मोगान नाचता उतार काळीज मुझे जाता फुमार वापरताना वाऱ्यार सुगंधित लहर सांजे वेळार चंचल भ्रमर ह्या गुलोबार सांगता शृंगार गुपीत मोगान नाचता उतार काळीज मुझे जाता फुमार वापरता
ഇവനെ കുർബാനായി മുംചനത്തിടക്ക് കാലം എടുത്തു വച്ച സ്വർഗം പോലും മണ്ണപ്പേട് ഇല്ലുമിനാറ്റി ഇല്ലുമിനാറ്റി നന്നത്തനി നാടൻ കുലമല്ലുമിനാറ്റി ഇല്ലുമിനാറ്റി ഇല്ലുമിനാറ്റി നന്നത്തനി നാടൻ കുലമല്ലുമിനാറ്റി ഇല്ലുമിനാറ്റി അണ്ണത്തനി നാടൻ കുലമല്ലു തനി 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 നാടൻ like wings when you shake them. Clap, clap, clap your hands, snap your fingertips. Clap your hands like wings when you shake them. Clap, clap, clap your hands. Link up your partner's arm. Stop turning. It's such an easy dance. पावलांक मुझ्या तू पावला मेळैशी गी हाताक मुझ्या हात तुजो मेळैशी गी रित्या बोटाख्या मोदी घालतली खबला दिवन जावन बरो जिवीत शाबीत मागया मे देवा लागी वेगोंग तुका हवा शेता दर्याला रांकी नशे घालता कुशल काय तुझी